सोशल एक्टिविस्ट तारा खेरकर एक्सप्रेस हिज व्यू ऑन टुडे लोकसभा इलेक्शन। ज्या रीति ने विराटो मता पे कमी पड़ा, मुझे 15,000 हेतु तो लीड लिखा, मुझे एक्सेप्ट तसे नसले, तो 50-60,000 तरी तो जिंकतलो अशे माका दिसता। हेतु किदे आसा खबर आसा, खरे म्हणून जाले नी, बीजेपीच्या लोकांक वालोर कारण किदे आसा, ही पल्लवी धेपे जी आसा, ना तेजी एक साधी मेंबर आसा, ना केन्ना बीजेपीच्या लोकां वांगडा ती बसोंक ना, मिटींग करूंक ना, तिका सेंट्रलानसून तिकीट मेळ्ळ्या बरोबर बीजेपीचे कार्यकर्त्यांनी ज्या रितीनी तिका पळय काम केलां, वालोर दिवपा सारखें आसा। कारण कांय न्हू म्हटलें, थोड्याच हेका लागून तेका इतलीं मतां पडप, आनी काँग्रेसचे लोक पयलीं पासून हो विराटो हेजो पयलीं आमकां दाबोली कँडिडेट म्हणूनय आसलेलो, आनी कँडिडेट म्हणून MLA आसलेलो, तेन्नाय तेका हें आसा। आतां वास्कोन तेका लीड जरी मेळ्ळी जाय, बाकी सगळ्या गांवांनी आमकां अशें दिसता काँग्रेस, तेका लागून आमकां अशें दिसता की आमकां तेका काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांनी कामूच करूंक ना अशें म्हाका दिसून आयलें। आनी हांवें पळयलें, थोड्यांक तिकीट मेळक ना म्हणून राग, थोड्यांक आमकां आफोंक ना फोन करून म्हणून राग, अशें करून न्ही ह्या काँग्रेसवाल्यांनी न्ही आपल्या पांयाचेर कुऱ्हाडी मारलेली आसा। पल्लवीक थोड्या बाबतीन आसा की पयशांक लागुनूय तेका लोकांनी मत घातलें आसतलें, पूण कार्यकर्त्यांनी तितलें बीजेपीचें काम केलें आसतलें। आतां कितें आसा खबर आसा, की अशा रितीनी जेन्ना अशें जाता न्ही, कार्यकर्ते काँग्रेसचे पळय आसा ते सामके डल जाले आसा अशें दिसता। दुसरी गजाल आसा, लोकांनी पोट तिडकीन, लोकांनी ह्या बीजेपी सरकारान कांयच बरें करूंक ना म्हणून पोट तिडकीन हें मेळ्ळेलें आसा, म्हणजे आमच्या बाबी कॅप्टन बाबाक ते मतां पडलेलीं आसा आनी काम केलें आसा। पयशे तेंचे सील केल्ले, सगळ्या बाबतीन तेंकां त्रास केले, जे लोक काँग्रेसचे तेंकां सपोर्ट करताले तेंकां धमकी दिवप, हें करप तें करप, तरी सुद्दां सावथाची आमची सीट काँग्रेसची येयले म्हण हांव सगळ्यांक, ज्यांच्या लोकांनी आमच्या सांगण्यान काँग्रेसीक मत घातलें हांकां लागून हांव सगळ्यांत पयलीं तेंकां देव बरें करूं म्हणटा, की आमच्या मान आमचो मान दवरलो तेंच्यांनी। आतां दुसरी गजाल आसा, तेवटेन श्रीपाद नायकाक बरें लीड येयलें आसा, तेकाय कारण आसा, हिंदुत्वाक लागून थोड्या लोकांचें अशें मत आसा की श्रीपाद भाऊचें मन मोकळेपणाचें, थंड मनाचें काम जरी ते झिरो लेवलाचेर आसा, पण लोकांक हो आमचो आमच्या जातीचो अशें म्हणून कितें आसून तेका एकदां। आनी दुसरो, त्या सायडीन सुद्दां तशेंच आसा, तिकीट मेळोंक ना म्हणून भितरल्या भितर रॉंग सायडीन काम करप हें एकांनी अपयश येवप कारण आसा। खलपाचो पयसोय तसो बंद दवरलेलो, तेका पयसो वापरूंक मेळोंक ना, तेज्या वांगडा कार्यकर्ते बी काँग्रेसचे आसलेले ते तेज्या वांगडा भोंवन आसलेले, आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्ले आसा कशा रितीनी, म्हणजे हो जाणटो मनीस हेका आनी कित्याक तिकीट अशें तशें करून तेंच्या कार्यकर्त्यांनी हे काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांनी हे सगळें वाट लायिल्ले आसा अशें आमकां दिसता। आजुनूय तुमकां सांगता, जरी आमचे सावथाचे सीट जरी काँग्रेसची येयले सुद्दां आसत जाल्यार न्ही, काँग्रेसी खूब बरें काम करपाक जाय हें आमकां दिसून येयलें, देव बरें करूं।